नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. भाजपा मंत्रिमंडळात नव्यान मंत्रिपदाचो सोपूत घेतिल्ले आमदार रमेश तवडकार आनी दिगंबर कामत हांकां आयज खातीं मेळटलीं. बरो मुहूर्त आशिल्ल्यान आयज सोमारा खातें वांटप जातलें अशें भाजप प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक हांणी म्हळां. इतले मजगतीं हांवें भाजप फुडारी वा मुखेलमंत्र्यांकडेन मंत्रिपदूच मागूंक नाशिल्लें. जी खातीं दिता त्या खात्यांक न्याय दिवपाचो म्हजो यत्न आसतलो अशें मंत्रिपदाचो सोपूत घेतिल्ल्या रमेश तवडकार हांणी म्हळां. काणकोणचे आमदार रमेश तवडकार आनी मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हांणी फाटल्या बिरेस्तारा मंत्रिपदाचो सोपूत घेतिल्लो. राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी दोगांकूय अधिकार तशेंच गोपनीयतेचो सोपूत दिल्लो. दोगांकूय आजून मेरेन खात्यांचें वांटप जावंक ना. गोंय माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शिक्षण मंडळान 10वी ते 12वी मेरेनच्या विद्यार्थ्यांक स्पर्धात्मक परिक्षेची तयारी करपा खातीर फुकट मार्गदर्शन आनी प्रशिक्षण दिवपा खातीर IIT कानपुरान विकसीत केल्ल्या साथी ऑनलायन प्लॅटफॉर्मचो वापर करचो अशें सांगलां. केंद्र सरकाराच्या शिक्षण मंत्रालयान IIT कानपूरच्या सहकार्यान साथी ॲप सुरू केला. 10वी ते 12वी वर्गांतल्या विद्यार्थ्यां खातीर बोर्ड आनी स्पर्धात्मक परिक्षेची तयारी करपा खातीर फुकट AI सक्षम शिक्षण आनी मार्गदर्शन हे प्लॅटफॉर्म वरवीं सुरू केला. साथी ॲप वापरपाक विद्यार्थ्यांक कसलेच शुल्क भरपाची गरज ना. फलोत्पादन महामंडळ आयज आनीक 25,000 नाल्ल हाडटले. 2 खेपो हाडिल्ले 50,000 नाल्ल हातोहात खपिल्ल्याची म्हायती महामंडळाचे वेवस्थापकीय संचालक चंद्रहास देसाय हांणी दिली. राज्यांत नाल्लांचें पीक सामकें उण्यास आयिल्ल्यान नाल्ल बरोच म्हारग जाला. बाजारांत 60 ते 100 रुपया अशें नाल्लाचें मोल आसा. हे फाटभुंयेर भायल्या राज्यांतल्यान नाल्ल हाडून तो लोकांक सवाय दरांत उपलब्ध करपाचो उपक्रम फलोत्पादन महामंडळान सुरू केला. आतां मेरेन 2 खेपो कर्नाटकांतल्यान वट्ट 50,000 नाल्ल हाडले. हे सगळे नाल्ल खपल्यात. आयज सोमारा 25,000 नाल्ल पावपाची शक्यताय आसा. कर्नाटकांतल्यानूच ते येतले अशी म्हायती वेवस्थापकीय संचालक चंद्रहास देसाय हांणी दिली. ओक-ओकेरो जंक्शन ते मॉल दी गोवा रस्त्याची दावी बाजू 24 ऑगस्ट ते 31 जानेवारी 2026 मेरेन बंद आसतली. भौशीक बांदकाम खात्यान तसो आदेश जारी केला. उड्डाणपुलाच्या कामा खातीर हो निर्णय घेतला अशें अधिकाऱ्यांनी सांगलें. प्रकल्प बेगीन आनी सुरळीत जावचो हे खातीर आनी प्रवाशांचे सुरक्षे खातीर हो निर्णय घेतला. ह्या काळात थळाव्यांची आनी प्रवाशांची गैरसोय जावची न्हय म्हूण पर्यायी मार्गाची वेवस्था केल्या अशें कार्यकारी अभियंते आनी राष्ट्रीय महामार्ग 66 प्रशासक जूड A.D. कार्वालो हांणी सांगलें. ह्या काळात सगळी येरादारी बोरकार रस्तो मार्गान जातली. तशेंच गरजेच्या सुवातेर डायव्हर्शन आनी नो पार्किंग अशे तक्ते लायतले. मडगांवचे सुपूत आनी नामनेचे सिनेमाटोग्राफर के. वैकुंठ हांचे जल्मशताब्दी वर्सा निमतान आयज मडगांवां खाशेली कार्यावळ जातली. गोंयाक अभिमान आनी मान हाडपी सृजनशील व्यक्तिमत्वाक श्रद्धांजली दिवपा खातीर ही कार्यावळ आयोजीत केल्या अशें युवा फुडारी प्रभाव नायक हांणी सांगलें. मडगांवचो आवाज हे संघटने वतीन ही कार्यावळ घडोवन हाडल्या. ही कार्यावळ मडगांवच्या MCC सभाघरांत जातली. सांजे वेळा 4:30 वरांचेर ही कार्यावळ जातली आनी तातूंत नामनेचे कलाकार आनी तंत्रज्ञ वांटेकार जातले अशें कळीत केलां. के. वैकुंठ हांचें मूळ नांव वैकुंठ कुंकळेकार अशें आसून तांचो जल्म मडगांवां जाल्लो. हिंदी सिनेमांत एक नामनेचे सिनेमाटोग्राफर म्हूण तांणी आपली सुवात तयार केल्ली. कश्ट, निश्चय आनी प्रामाणीकपणान गोंयकारांक राष्ट्रीय पावंड्यार नांव जोडूंक मेळटा हें के. वैकुंठ हांणी दाखयलां अशें प्रभाव नायक हांणी उजवाडायल्ल्या खबरेंत म्हळां. हवामान खात्यान गोंयांत 26 ते 29 ऑगस्ट मेरेन मध्यम स्वरुपाचो पावस पडपाची शक्यताय उक्तायला. ते प्रमाण फुडल्या 3 दिसां खातीर पावसाचो येलो अलर्ट जारी केला. फुडल्या 5 दिसांत गोंयांतलें तापमान चडांत चड 29 ते 30 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 24 अंश सेल्सियस मेरेन आसपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायला. कॅनडांतल्या विनिपेगांत जाल्ल्या संवसारीक युवा तिरंदाजी वस्तादपण सर्तीच्या 18 वर्सां पिराय सकयल्या वैयक्तीक रिकर्व सर्तीत भारताच्या शर्वरी सोमनाथ शिंदे हिणें भांगरा पदक मेळयलां. रोमांचक निमण्या फेरयेंत तिणें दक्षिण कोरियाच्या किम येवनाक 6-5 अशें हारयलें. हे सर्तीत भांगरा पदक मेळोवपी शर्वरी शिंदे ही दुसरी भारतीय बायल खेळगडे आसा. ते आदी चिकिता तनिपार्थीन 21 वर्सां पिराय सकयल्या वैयक्तीक कंपाऊंड सर्तीत वस्तादपण मेळयलें. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकपाक मेळटले आयज सांजेच्या 7:20 आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.